सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात तुमका समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नावानं स्वागत करता। मोगाचे नाव जेजू तुमचो मोग करता। आज आम्ही देवाचे उत्तर ऐकून घ्या। देवाच्या उत्तरांत जीव असा येन तुम्ही कितले ऐकतात मोगाचे नाव तुमका सुटका जाता तिथे ते देवाचे आशीर्वाद तुमचेर देवन येता। या उत्तरावच्या पहिले आम्ही मागण्या करूया। मोगळा बापा तुका हांव काळजांतावन अर्घ दिता। तू बरो देव जावन आसा, आमचो बाप जावन आसाय बापा। बापा तुजी भुरगीं आतां ह्या कार्यक्रम कोण कोण पळयतात गे सम्या तांच्या काळजांत तूं उलय म्हण तुजे लेगी प्रार्थना मागता सम्या। तूं उलोवचो देव जावन आसाय सम्या। एक परिवर्तन जायचें म्हणून हांव मागता सम्या। तुजे लेगी परतजे म्हणून हांव मागता सम्या। पश्चातापाचे काळीज दी म्हणून तुजे लेगी प्रार्थना मागता सम्या। पवित्र ताका आपड म्हूण मागता बापा। हे मागणे मागता तुजे पुता सम्या जेवचे नवे आमेन। मोगाचे नाव आज आमी देवाचे उतर जो आसा ते दांत 57 आमी ज्ञान करूया। देखून जेजू परत्यान म्हणलो सतत हांव तुमकां सांगता। पळया उतार पळया। सतत हांव तुमकां सांगता हांव बोकऱ्याचें दार जावन आसा। बोकऱ्याचे दार म्हजे पयले आयिल्ले सोर जावन आसात। म्हजे पयले आयिल्ले सबार लोक आयला सोर जावन आसात आनी लुटकार म्हणटा ते लुटकार जावन आसात म्हणटा। देखून बोकऱ्यांनी ताका गामान करूंक ना। हांवच तें दार म्हजे मुखांतर भितर सता तो साबितायेंत आसतलो। जेजूच्या फाटल्यान कोण वता गे तो साबितायेंत आसतलो। तो दरवटो जावन आसा भितर असो सर्गेर जावं असो दरवटो जावन आसा। सोम्या सोम्या म्हणले सर्गेर जावं आसनात सर्गेचे दार आशीर दरवटो जावन आसा। तो आशीर जावन आसा। जावंक पुरो ताचे गोश्ट मेळोवंकात लेकीन आशीर जावन आसा। त्या दरवट्यान कोण भितर वता गे तो साबितायेंत वचून पावतलो म्हणटा। व्हडलो दरवट्यान वचोंक मनीस प्रयत्न करता। तो व्हडलो दरवटो जावन आसा। तूं जायतो लोक भितर वतलो म्हणटा। लेकीन जेजू म्हणटा हांव बागील जावन आसा। म्हज्या दरवट्यान आयिल्लो साबितायेन वचून पावतलो थंय खंय बापा लागीं। नाजाल्यार तो पावचना। कित्याक म्हळ्यार मोस करतलो ह्या संवसारार आसा। सैतान मोस करता लोकांक मोस करता। कित्याक मोस करून वाट सुकयता। ती वाट ही वाटे वचूं त्या वाटे वचूं म्हणून चुकोवन वाट चुकयता तसा। जेजू म्हणटा हांव दरवटो जावन आसा। म्हज्या फाटल्यान आयिल्लो तो साबितायेंत वचून पावतलो म्हणून मोगाच्या न्हू जेजू सांगता। जेजू उलयता तसा। तो भायर भितर वतलो ताका सोरो मेळटलो। तो भायर भितर वतलो ताका सोरो मेळटलो म्हणटा। जेजू फाटल्यान गेल्लो। जेजू तूं सत जावन आसा। जेजू वाट जावन आसा। वाट सत जिवीत जेजू जावन आसा। जेजू सोडल्यार दुसरी वाट सोडोवची ना। ह्या संवसारान जिवंक जाय जाल्यार संवसाराचें सूख जाय जाल्यार मस्त वाटे आसात। मस्त वाटे आसात संवसारान मस्त वाटे आसात। तो जागा आसा वो जागा आसा थंय गेल्यार अजाप जाता। हांगा गेल्यार अजाप जाता। थंय गेल्यार अजाप जाता। हरये कडेन गेल्यार अजाप जाता। लेकीन जेजू करना तें अजाप। जेजून करचें अजाप न्ही तें। जेजू फाटल्यान गेल्यार मात्र अजाप म्हळ्यार तुका सोडवण जाता। एका मनशाक सोडवण बारी इम्पॉर्टंट जावन आसा। देव काले आशेता। लोकांनी सोडवणेच्या वाटेर चलोचें म्हूण आशेता। हांव खंय आसा ती ताणें येचें म्हूण देव आशेता। कोणें ताणें तुमी सगळ्यांनी थंय वचचें म्हूण आशेता। ते सस्ताचें जिवीत जावन आसा। सस्ताचें जिवीत 1-2 दिसाचें न्ही मोगाचें न्हू।
सस्ताचे जीविस म्हणल्यार ताका अंत ना, अंतत ना थंय, अंत नातले जिवीत जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, यमकोंडी आसा, यमकोंडाक अंतत ना, अंत ना, ती अंत ना. सस्ताच्या सस्ताक ती जिवंक आसा, जवसरावट जिवंक आसा, उज्यान जिवंक आसा. जेजू आज काळ जायचे मनशाक जेजू जायचे, जवसर वाट चुकेत तेत आसा, जवसर दुसरी वाट दाखयत तेत आसा, इजी वाट दाखयत तेत आसा, जवसर काले करत आसा. ह्या संवसारांत तुमकां जिवंक, कम्फर्टेबल जिवंक तो शिकयता जवसर. ह्या संवसारांत मात्र ताका सस्ताचे जिवीत जगूंक जायना. ह्या मनशाक समाधान दिवंक जायना. ताका समाधान कोण जावन आसा? समाधान जेजू क्रिस्त जावन आसा. समाधान जेजू मात्र एका मनशाक समाधान दिवंक शकता. आज लोक कितलो लोक समाधान सोदून खंय खंय धांवत येत आसा, लेकिन समाधान दिवंक जायना. आज संवसारांत भे आसा, भे खंय धांवण्याचे पयस पुस्तक आसा, बे यमकणा धांवण्याचे, सैताना धांवण्याचे बे. त्या पासून जेजू कितले कडेन म्हणलो, भिये नाका, धैर्य काणगे म्हणटा. वारे येतना म्हणटा भिये नाकात तुमी, हांव तूं जावन आसा म्हणटा. पाऊल पॉयंट करतालो रोमागाराक, पॉयंट करतना वारे आयले, वादळ आयले म्हणटा. आमकां 20 आनी 7 वळ काडन धर्मतेकात वाचल्यार कळटा आमकां. वारे आयले, वादळ आयले, तांकां खंयचे चान्सच ना वचून तोडीक वचून पावोंक. ते जाणा पाऊल तांकां सांगता येता, भिये नाकात, धैर्य काणगे, हांवें पातयेलो देव वर्तो जावन आसा. कालच्या राती म्हाका देवदूतेन म्हणलो तुमी भिये नाका म्हणलो, भिवची गरज ना म्हणलो. देवान देवदूताक धाडन पावलाक सांगलो, मॅसेज दिली, तुमी भिये नाकात, तुमी वचा थडीर वचून पावतल्यात म्हणून. त्या बसत देवाचे पहिले उतार जावन आसा मनशाक, भिये नाका, तूं भिये नाका. कित्याक संवसारार बे हाड गेला. कोणे हाड गेला? सैतानान बे हाड गेला. पिडा कोणे हाड गेला? सैतानान पिडा हाड गेल्या. पिडा हाडन मनशाक पिडी शेतता. तो कित्याक पिडीत आसा? ताका संबंध आसलें काय आसा गी पळयता, ताका संबंध आसलें पाताक, दुसरें कांय ना. हांगा मुखार वचया पळय, जेजू म्हणटा पळय 10व्या अध्यायांत 10 म्हणटा, सोर येता फकत सोरूंक, तुजे कडेन आयले काय आले सोरता. कितें कितें आसा तें सोरून काडटा. कळ्ळें सरता, तुवें सोडवण एक मेळ, तुका सोडवण मेळूं नजो म्हूण एकच. बाकी सगळें तो दिवंक आशेता, पुरो आसा. सोडवण मेळून तो तुवें समाधानान आसूं नजो म्हूण एकच ताचें. तुवें समाधानान आसूं नजो, मनशान समाधान आसूं नजो, बरें भलें केन्ना आसूं नजो म्हूण. स्वराचें तेंत काम. स्वर म्हळ्यार जवसार. आनी म्हणटा सोर फकत सोरूंक, जिवीसी मारूंक आनी विबाड करूंक. करूंक सोर काले येता, जिवीसी मारूंक, विबाड करूंक, पाड पिड्डार करूंक येता सोर. स्वराचें काम म्हणून तेंत. कित्याक लोक आज मानसीक आसा, डिप्रेस आसा, कित्याक हे स्वराचें काम. आत्मीक संवसारांत सोर उलयत येता आसा जवसार. तुमी म्हणटात न्ही म्हाका ही आलोचना येता, ती आलोचना येता, घडये घडये म्हाका उडास येता, घडये घडये तें येता. कोण जावन आसा आत्मीक संवसारांत जवसार उलोवचें एका मनशा कडेन. कशें उलोवचें? आलोचना मरपात उलोवचें ताणें. तो आलोचनान घालता. कितल्या लोकांक बे, मरणाचे बे, गडगड येताना बे, शब्द येताना बे. कितल्या लोकांक बे खंय धांवण्याचे? जवसारा धांवण्याचे ते बे. तुजे भितर जेजू आल्यार तुका बेंक आल्याक. पौल काले म्हणटा संवसारा भितर आल्ल्याचे न्ही, तुजे भितर आलो व्हडलो जावन आसा आत्मो. देवाचो आत्मो व्हडलो जावन आसा, बळादीक आत्मो जावन आसा, शक्तिवंत आत्मो जावन आसा. तो संवसारांत आल्ल्याचेर तुजे भितर आलो व्हडलो जावन आसा. कित्याक तूं जेजूक तुवें स्विकार केला गे तो व्हडलो जावन आसा.
ना म्हाका बेन दिसता तुवें बेन तिरस्कार करीचे ते बे कोणे तिरस्कार करीचे तुवें तिरस्कार करीचे ते बे जेजूच्या नांवान त्या बियाच्या आत्म्याक हांव तिरस्कार करता जेजूच्या नांवान त्या बियाच्या आत्म्याक हांव तिरस्कार करता तो शब्द सांगलो तुझ्या जिबेंत जीव आनी मरण आसा जीव आनी मरण खंय आसा तुझ्या जिबेंत आसा तू सांगताना तो शब्द भायर जंवसाराकय आयकता आनी तुकाय आयकता तो शब्द तू कितले पटी सांगताय ते दाळ काल जाता तुझे भितरले भे आंबळे बेसो आत्मा आंबळे तो भायर सरता तो डिपाचार जाता तुझे तोंड तुवें सांगाजे तुझ्या तोंडान जावन सांगाजे कित्याक एक मनीस म्हळ्यार सामान्य न्ही मनशाक देवान सगळो अधिकार दिला जंवसाराच्या वयर अधिकार देवान ऑलरेडी मनशाक दिला कित्याक आदामांतावन चोरनोल्लो अधिकार देवान जेजू क्रिस्तान कुर्सार ताका सोलवून जंवसाराक सोलवून तो अधिकार जंवसारा कडेन आसलो ताणें अण्णायलो मेल मरते जेजू खंय गेलो पाताळाक गेलो ताचे कडेन जंवसारालो अधिकार बिगत अण्णायलो तो अधिकार अण्णा आज कोणाक दिला देवाच्या भुरग्यांक दिला तो अधिकार मोगाचे न्हू तुमचे कडेन अधिकार आसा हे कळ्ळें तूं देवाच्या भुरग्यां जाल्यार या भुरगो जाल्यार तूं परत्यान जल्मल्यार जेजू म्हजो सोडवणदार म्हूण तुवें स्विकार करून ताच्या वाटेर तूं चलता जाल्यार तो अधिकार तुजे कडेन आसा तुका तुवें उलयल्यार पुरो ती आलोचना तुका येवंक पुरो ते भे आसोंक पुरो भितर एक भे तुवें तिरस्कार करूंक आसा तुका परत्यान आलोचना तो हाडटा जंवसार परत्यान कोटी कोटी आलोचना नाका जाल्ली आलोचना तुका येता तुवें ती जेजूच्या नांवान तिरस्कार करचे जावंक पुरो हांवें तिरस्कार केली वचना तुवें आत्म्यान भरून घडये ताका तिरस्कार करचे त्या आलोचनाक तुवें तिरस्कार करचे हांव तिरस्कार करता ती आलोचना हांव आलोचना तिरस्कार करता जंवसाराची आलोचना हांव तिरस्कार करता त्या मरणाच्या आत्म्याक हांव तिरस्कार करता मरणाच्या बियाच्या आत्म्याक हांव तिरस्कार करता बेजाराच्या आत्म्याक हांव तिरस्कार करता तुवें सांगाचें जीव आनी मरण तुज्या जिबेंत आसा जंवसाराक तुवें सोलोवचें जाल्यार तुवें आत्म्यांत भरून ताका उलयचें तूं उलयतना तो तुज्या तोंड डिपाचार जाता नाजाल्यार तुका परत्यान तो बें घालता परत्यान खोटी आलोचना घालता बेजाराय घालता समस्यान मुखार दवरता कित्याक ताच्या थंय दुसरें बरें पडलें नांत ताच्या थंय बरें म्हणलें नांत ना ताच्या सगळें खोटेंत आसा हांगा देवाचें तर सांगता गालें हांगा देवाचें सांगता सोर येता फकत सोरूंक जिविसी मारूंक आनी विबाड करूंक तो विबाड करूंक ताका दुसरें काम गुत्तू ना खाली विबाड करचें मात्र दुसरें काम कांय गुत्तू ना ताका तो विबाड करचेंच काम ताका आज कितल्याच्या जिवितांत जंवसार काम करता तसा कितल्या जाणांच्या जिवितांत जंवसार काम करता पिडाण गेल्या बेआण गेला बेजाराय डिप्रेस दुर्बळगाय काम ना लोकांक अधिकाऱ्यांची तकली चलना कित्याक कोणाचें काम तो आधिपती चलय ते तसा आतां कालें करचें देवाच्या भुरग्यांचे मागणें जायचे धैर्यात भरून मागणें करचें तुम्ही कोण जावन आसात तुम्ही सामान्य न्ही देवाचे भुरगीं कोण सोम्याक स्वीकार केला ती देवाचे भुरगीं जावन आसात त्या बसत तुम्ही उलोवंक आसा तुमच्या भ्यांक त्या बसत भियेनाकात तुम्ही धैर्य काण घेया तुम्ही परत देवाचे उतर म्हणटा ती मुखार विबाड करूंक आयला हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोवंक म्हणून जेजू म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत मेळाचें तांकां बरी भलायकी मेळाची तांकां धैर्यान रावचें ताणें हांव आयलां ताचे खातीर आयलां धैर्यान जियेचें ताणें बरें जणवान चलोवचें ताणें हांव ताचे खातीर आयलां जेजू काल्या खातीर आयलो सुटका मनशाक देंवसारच्या आतां जावन सुटका काड ताका सोडोवन ते जावन देवाच्या राजांत
ताका सर्वंक त्या बसत हांगा जेजू म्हणटा हांव आयला तांकां जिवीत मेळोंक म्हूण बरोवन ओमत्याच्या मापांत ते मेळोंक म्हूण बरोवन ओमत्याच्या मापांत तुमी संतोशान आसाचे तुमी खुशयेन आसाचे म्हणून देव आशेता येता मोगाच्यान देव काले आशेता तुमचे विशयंत पाड आशेता गे बिलकुल ना देव तुमचे विशयंत बरें आशेता ताचा हांव भरपूर जीव मेळचे म्हणून आयला संवसाराक म्हणटा फुल्ल तुमी जीव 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 म्हण बरो आसाचे तुमी म्हणून तो बरो गवळी जावन आसा जेजू मनशाक पश्चाताप जायचे काळजांत पंचशतमान दिवसा परबे दिसा शिशु मारून देवाचे उतर परगट करूंक लागले पाताक रडा जिणी बदला तुम्ही ते कुर्सार मारले जेजू जावन आसा तोत्तू सोडवून इस्रायलाक तोत्तू सोडवून जावन आसा तुम्ही ताका कुर्सार मारले म्हणून तो शिशु व्हडल्यान परगट करूंक लायले तो मेलना तो तिसरेचा देवान ताका पुनर्जिवंतपण जाला तो पुनर्जिवंतपण जाला फाताक रडा जिणी बदला तोत्तू जावन आसा सोडवंदार म्हणून सांगताना ते उतार तो शब्द ती आल्या लोकांच्या काळजाक भितर गेलो कोणे कोणे उतार ते स्वीकार केलेंगे ताणी हरदे बडोवंक लागले अपोस्तलांत दुसऱ्या अध्यायात वाचता तुमकां कळटा हरदे बडोवंक लागले आमी आतां कितें करचें आमकां सोडून दवरचें जाल्यार आमी कितें करचें आमकां आतां सोडून जायचें कितें करचें ताका म्हणलो सम्या जेजूचे वयर विश्वास दवरा तुमी पाताक रडा जिणी बदला आनी पयस्तान काण घेया म्हणलो त्या दीस 3000 लोकांनी पयस्तान काण गेले 3000 लोकांनी पयस्तान काण गेले कित्याक म्हळ्यार सोमी जाय पश्चाताप एका मनशाच्या काळजांत नासल्यार सम्यान कशें येवचें ताचे भितर हांव एक पातकी म्हणून ताणें वळखोंक आसा ते जालो सोमी तुमचे भितर आसा सोमी तुमचे भितर वस्ती करता सोमी मोगाच्यान जेजू बरो गवळी जावन आसा आमी मुखार वचया हांव बरो गवळी परते म्हणटा हांव बरो गवळी जावन आसा परत्यान परत्यान जेजू सांगता हांव तो जावन आसा गवळी तुमी देवाक सोदून वचनाकात म्हणटा दुसऱ्या देवाक सोदून वचनाकात हांव तो गवळी जावन आसा हांव बरो गवळी बकऱ्या बसत आपलो जीव दिता बरो गवळी आपल्या बकऱ्या खातीर जीव दिता जेजून कांय केले सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर सोम्यान जीव दिला त्या कुर्सार जीव दिला त्या कुर्सार रोगत वळेला सोम्यान ताचे रोगत पवित्र रोगत जावन आसा तें शुद्ध रोगत जावन आसा पाताकाची सकत त्या रक्तांत आली तो पवित्र आत्म्यान जल्मलो जावन आसा तो देवाचो पूत जिवन देवाचो पूत जावन आसा तो त्या बसत आमच्या जाग्यार तो मेला आमी मरा जाल्ले आमच्या जाग्यार तो मेला तो बली भेटला ताका बली भेटला तो बली जाला कुर्सार तो बली जाला ती बली देवान मानवून घेतल्या ती बली मोगाच्यान देवा बापान ती बली मानवून घेतल्या स्वीकार केल्या ती बली आणि परत्यान परत्यान भेटोवची गरज ना बली एकच बली पूजा म्हणटा ताका ती बली जेजूच्या कुर्सा दोरे कुडी दोरे देवा बापाक बली भेटोवन जाल्या सगळ्या संवसाराच्या पथका खातीर तो बली भेटोवन जाला देवान स्वीकार केल्या ती बली आणि कोणची बली देव स्वीकार करिना आणि कोली बली देव स्वीकार करिना लोक दुसरे वाटेर वता आणि बली भेटता ती बली देव स्वीकार करना एक बलिदान देवान भेटोवन जाला की जेजून आपल्या कुडींत देवा बापाक भेटोवन जाला ते बली मात्र ताणें स्वीकार केल्या ताणें ऑलरेडी स्वीकार करून जाल्या परते देवाचे उतर म्हणटा पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही कामाक रावलो तो गवळी न्ही एका घरांत एका शेतांत एकलो कामाक आसा म्हूण चिंतया ताच्या हातांत बोकरे दिले म्हूण चिंतया ताका बोकरे दिले सोरोंक बोकरे दिले
तो बोकऱ्याची देखभाल करना कित्याक ताचे संत बोकरे न्ही ते तो कामाक रावला ती तो काही सांबाळ काण येता ती कित्याक बोकऱ्याक वाघ सिंहा धरूंक येतना तो वचना ती वचून मुखार वचून धरना कित्याक ताचो जीव वता तो ताच्या जिवा खातीर भियेता ताका धरतीत म्हूण तो भियेता कोण कामाक दवरलो कामाक कोण दवरला बळे तो भियेता तो ताचे खातीर जीव दिना कोण संत बोकरे आसात तो काले करता जीव दिता वचून आमी पळयता ओल्ड टेस्टमेंटांत दावीद राय आसलो दावीद राय कोण एक अभिषेक एनॉयटेड तो मात्याक सामुएलान ताका तेल ओतून ताका एनॉयटिंग केल्लें तो किंग जावन आसलो तो राय मुकलो राय तो भुरगो आसतना ताका बोकरे सोरोवचें काम आसलें तो बोकरे सोरयतना थंय वाघ येताले सिंहा येवन ताच्या बोकऱ्यांक धरताले तो काले करतलो तो वचून त्या बोकऱ्यांक ताच्या तोंडान त्यानं ताचे वाघाचें तोंड पिंजतालो तो पक्षितालो वाघाक पक्षितालो तो सिंहाक तो पक्षितालो पक्षून त्या बोकऱ्यांक धरून भायर हाडटालो तो कित्याक म्हळ्यार ताचे भितर एनॉयटिंग आसलें सोम्याचें एनॉयटिंग ताचें अभिषेक जावन आसलो तो भियेनासलो तो वाघाक सिंहाक तो भियेनासलो ताच्या हातांत ताचे पक्षितालो पक्षून ताका हाडटालो तेशेंत ही आत्मीक संवसार विशीं तांकां उलयता सोम्यान काम केलां काले लोकांक सगळ्या संवसाराच्या मनशा कुळाक त्या एका संवसाराच्या हातांत हाडून सुटयलां त्या बसत ताणें बली दिल्ली ती कित्त लोकांक अर्थ जायना ह्या विशयांत अर्थ जायनासो लोक गलिबिली जावन आसा त्या बसत तो कोण कामाक हांगा म्हणटा आनी कामाक रावलो तो गवळी न्ही आनी बोकरे ताचे संत न्ही बोकरे ताचे संत न्ही तो कामाक रावलो काय जीव दिवंक तयार आगे ना जीव दिवंक तयार ना जीव दिव कोणे सोम्यान मात्र जीव दिला मनशा कुळा खातीर सोम्यान जीव दिला कामाक रावले बिलकुल ना ते धांवतात कोणाक मोरोंक नाका एका मनशा खातीर दुसरो मनीस मोरोंक तयार आगे कोणी तयार ना कोगल्यांची जियेची म्हूण आशा लेकीन आमचो सोमी मात्र तेसो न्ही आमचो सोमी सगळ्या संवसारा खातीर तो त्या कुर्सार मेला तिसरे दिसा जिवन जाला तो ताका हांव खंय धांवन आयिल्लो आनी खंय वता म्हाका गुत्त आसा म्हणटा सोमी म्हाका गुत्त आसा आज मोगाचें न्हू आज आमी खंय धांवन आयिल्ल्या आमकां गुत्त आसा जे आनी खंय वता आमकां गुत्त आसा जे ह्या जिवितांत आसतना आमकां कन्फर्म आसा जे आमी एक आवोप्या जल्मल्ली सरकार वचनात लेकीन कोण आत्म्यान जल्मतात परत्यान जल्मतात जेजू स्वीकार करता ती वता सरकाराक तें कन्फर्मेशन आमच्या काळजा भितर आसा जे तुमच्या काळजांत आसा जे तुमकां कन्फर्म आसा की आमी सरकाराचा वता म्हणून ते कन्फर्म आसा जे भितर जेजू म्हणटा हांव खंय धांवन आयिल्लो आनी खंय वता तें म्हाका स्पश्ट गुत्ता आज आमी खंय धांवन आयिल्ल्या आमकां स्पश्ट गुत्ता आसा जे आनी आमी खंय वता तें आमकां कुडींत आसतना तें कळाचें स्पश्ट कूड सण्णा बडे आमकां कांय करूंक जायना जेजू म्हणटा म्हजे शिवाय तुमकां कांय करूंक जायना कितेंय करूंक जाय हांगा देवाचें उतर म्हणटा संत बकरेनी देखून सुण्या वागाड येता ते पळयत तो बकऱ्यांक सोडून आनी फोडून धांवता सुण्या वादळ येता ते येता सिंहा येता ती वाघ येतात ताच्या बकऱ्यांक सोडटा धांवता कामाक धरलो न्ही जेवणसारान करचेंत तेंत सगळें दिता जेवणसार सगळें दिता लेकीन तो समस्या येतना फोडून धांवता जेजू तेशें न्ही जेजू तुज्या सांगातांत रावता संवसाराच्या अंतपर्यंत हांव तुज्या सांगाता आसतलो म्हणून कोणें सांगला जेजून सांगलां दुसरें कोणेंय सांगना एक तुका दूद दिवची आवय सोंड घालीत लेकीन हांव तुका सोंड घालिना म्हणटा हांव बिलकुल तुका सोंड घालिना
हांव तुजो मोग करता म्हणटा. जेजू तुमचो मोग करता. परत्यान ती उतर म्हणटा सुन्या मागड बकऱ्यान धरून जुस्पट जाता. कामाक रावल्ले फळटात. कित्याक तो सांबाळचो मनीस जावन आसा. तो सांबाळचो जावन आसा. तो कामाक रावलो जावन आसा. तशें हांव तशें न्ही. हांव तुमच्या खातीर हांव जीव दिता म्हणटा. सोमयान मोगाचेनो तुमच्या खातीर आमच्या खातीर सगळ्या संवसाराच्या खातीर ताणें जीव दिला मोगाचेनो. आज तुमकां कोण ताजे सोमी जायचे. हे कळ्ळें. तुमी सोम्याक संत सोडवणदार म्हणून स्विकार करना जाल्यार तुमी स्विकार करा. सोम्याक सोडवणदार म्हणून स्विकार भितर दवरा. भायर दवरनाका. आतां सोम्याक भायर खंयच्याती ना. सोमी खंयच्या वस्तुरी ना. खंयच्या फोटो आनी इमाज थंय ना. सोमी ते एक मनशाचें एक म्हणटात पळय मनशाचें एक इमेज म्हण मनशाचें एक सॅटिस्फायड जावंक. सॅटिस्फायड जावं तुमकां सॅटिस्फायड तातूंत देव ना. देव स्पिरीट जावन आसा. आत्म जावन आसा तुमच्या काळजांत रावचें. सोम्याक तुमी स्विकार करा. खंडीत जेजू तुमचो मोग करता. जेजू तुमचो मोग करता. ह्या उतराचेर देव तुमकां आशिर्वाद करूं. आमेन. कोणे म्हणे सोम्याक नेणां आसतलीं. कोणें स्विकार करून जाल्यार आज म्हणचेर स्विकार करून जाल्यार हांव एक मागणें सांगता. सोम्या जेजू म्हज्या पातका खातीर तूं क्रुसार मेलाय. तुमी रिपीट करचे. क्रुसार मेलाय. तूं मरण पावलाय. सोम्या हांव एक पातकी जावन आसा. म्हाका तूं बक्षी. तुका पुरलो. तूं तिसरे दिसा पुनर्जिवंतपण जालाय. हें सत हांव पाती येता. सोम्या सोम्या तूं म्हज्या काळजांत ये. म्हज्या काळजांत राव. तूं म्हजो सोडवणदार जावन आसाय. तूं म्हजो देव जावन आसाय. हांव तोंडांत उतारतां. सोम्या आज दर हांव तुका पाती येतां. तुज्या मेटांत चलतां. तुका हांवें भितर दवरलां. म्हाका सोडवण जाली. मोगाचें नांव कोणें कोणें म्हळें तुमकां सोडवण जाली. आतां तुमकां कळाली. पयत तुमी तुमकां बरी समजोवणी मेळून तुमकां पयस स्थानाची गरज आसा. कोणें कोणें नवे मनशांनी स्विकार कोणें स्विकार केल्यार बापा तुका हांव आर्गां दिता. ह्या घडयेर तुज्या भुरग्यांनी सोम्या ह्या घडयेर तुजें उतार तांणी कन्फेस केलां. तुवें ताका आपुडल्या खातीर आर्गां दिता. देवाच्या वयतरप्यान सहाय करूं. तुज्या मेटान चलोवंक ताका सहाय कर म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता. तुवें ताका आपुडल्या खातीर आर्गां दिता. सोम्या जेजू तांचे सांगता ह्या संवसाराचे अंत पर्यंत तांचे सांग रावता म्हण तुवें सोम्या प्रॉमीस केल्या. त्या बद्दल आर्गां दिता. सोम्या बापाच्या पुताच्या पवित्रत्वाच्या नांवान तांकां हांव आशिर्वाद करता. आशिर्वाद दडले करता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जेवचे नांवान. आमेन. हे कार्यक्रम पळयल्या तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. आमेन.